Milky Mist ice cream. भगवान बिरसा मुंडा हांची 150वी जयंती आणि हो दीस आमच्या देशभर आज जनजाती गौरव दिवस म्हणून मनयतात. भगवान बिरसा मुंडा एक नामनेचे आदिवासी सुटके झुजारी. तांणी स्थानिक लोकांच्या हक्कापासून झुजपाक आपली जी पुराय ओपली. ब्रिटीश राजवटीत साधारण 19व्या शेंकड्यात तेन्नाचे बंगाल प्रेसिडेन्सी आणि आताचे झारखंड हांगा आदिवासी आंदोलनाचे तांणी फुडारपण केलें, नेतृत्व केलें. जाका लागून ते फक्त झारखंडचेच न्हय तर पुराय देशाचे सुटकेझुजारी जावंक पावले. आणि त्या लोकां खातीर इंग्रज तांणी जे बंड केल्ले फकत 25 वर्सांचो तरणाटो आनी जे फुडारपण ज्या भशेन करता ते जर पळयत एक जाता ती इन्सिडेंट आयकत जाल्यार त्या लोकांनी तांकां आपलो भगवान मानलो. आणि हो भगवान बिरसा मुंडा ही उपाधी कोण दुसऱ्यांक दिल्ली न्हय तर त्यांच्या लोकांनी ज्या लोकां खातीर तांणी काम केलां त्या लोकांनी तांकां दिल्ली ही उपाधी. म्हणूनच तांकां भगवान बिरसा मुंडा म्हणटात. आणि तांणी केल्ल्या कामाची दखल फक्त झारखंडच न्हय तर पुराय देशान घेतली. आणि देखूनच आज आमचे माननीय प्रधानमंत्री भौमानेस्त नरेंद्र मोदीजी आणि आयचो दीस हो खास तांची 50वी जयंती ही जनजाती गौरव दिवस म्हणून देशभर मनोवपाचो निर्णय घेतलो. ही एक खोशेची आसा. ह्या समयाचेर ताचोच एक भाग म्हणून हो स्टेट लेवल फंक्शनाचे भितर काणकोण तालुक्यांतलें हे फंक्शन हो कार्यक्रम माझा घडून येता. तांकां जमिल्ल्यांक सगळ्यांक उपजिल्हाधिकारी कार्यालयाच्या वतीन येवकार दिता. आमच्या हाचे मुखेल सोयरे भौमानेस्त सुभाष शिरोडकर माननीय उदक संसाधन मंत्री हांगा पावले. तशेंच खास सोयरे ST/SC कमिशनचे अध्यक्ष भौमानेस्त दीपक करमलकर, सन्माननीय अतिथी म्हणून पैंगीणच्यो सरपंच आणि बलगामच्यो एडमिनिस्ट्रेस सविता तवडकर, आमचे मदीं तशेंच नगराध्यक्षा सारा देसाई, स्थानिक नगरसेवक रमाकांत नायक गांवकर, बाकीचे नगरसेवक सायमन बाब रिबेलो जे तातडीचे नगरसेवक आदले नगराध्यक्ष तशेंच धीरज गांवकर हे आसात. डेप्युटी कलेक्टर सालसेचे आणि या कार्यक्रमाचे असिस्टंट नोडल ऑफिसर रमेश गांवकर. हाचे की नोट स्पीकर जे उलयतले बिरसा मुंडाचेर ते संजय तवडकर सर. आणि आमचे होस्ट आमचे डेप्युटी कलेक्टर मधु नार्वेकर हे सगळे हांगा बसल्यात. तांकां सगळ्यांक येवकार दिता आनी कार्यक्रम सुरू करतात. सगळ्यांत पयलीं आमचे मुखार येता स्वागत दिता कार्यक्रमाक सुरवात जाता. पण आयचो प्रोग्राम ट्रायबलाचो. ट्रायबल फ्रीडम फायटरांची क्रांती घडून हाडली ताका लागून खेरीतपणान हो कार्यक्रम सुरू जाता. आणि कार्यक्रम सुरू जातना स्वागत दिता बदला एक ट्रायबल फोक डान्स हाच्यान आमी फुगडी युनायटेड युथ गर्ल्स ऑफ आमोणे आमच्या मुखार येता पारंपारीक फुगडी. चंद्रेश्वर देवा ग चंद्रेश्वर
युनायटेड यूथ गर्ल्स ऑफ आमोणे आजच्या दिसाक समर्पक ज्या ट्रायबल सुट्टी सुधारेच्या 150व्या जयंती खातीर आमी जमले आसात तांचो कार्यक्रम सुरवात करतना ट्रायबल डान्स जावचो ही एक अपेक्षा आशिल्ली अशे दोन डान्स आतां दुसरो डान्स आमचे मुखार येता इंद्रावाडो यूथ क्लब एक कुणबी डान्स घेवन इंद्रावाडो यूथ क्लब
ज्याची जयंती 50व्या आज मनयतात ते भगवान बिरसा मुंडा. एका साध्या गरीब कुटुंबात तांचो जन्म आनी इंग्रजांनी त्या वेळार सगळ्याक उच्चार मनयलो आनी तातूंत आदिवासी सुटली ना. आदिवासी उदक, रान आनी जमीन ह्या प्राकृतीक संसाधना पासून कसो पयस दवरचो ह्या खातीर वेगवेगळ्यो आंखणी इंग्रजांनी त्या वेळार आंखली आनी हाच्या आड झुजपाक बंड करपाक कांय जाण फुडें सरले. पण थोडीशी संख्या आनीक अद्यावत सगळी शस्त्रां हाजे मुखार तांचो विरोध कमी पडलो. अशा वेळार आपले सगळे सांगत्यांक बरोबर घेवन एक 20-25 वर्सांचो तरणाटो बिरसा मुंडा हाणें त्या पुराय समाजाचें नेतृत्व केलें, फुडारपण केलें आनीक तें करतना अशा आदिवासी समाजांतल्या सगळ्या सरदारांक बरोबर घेतलो आनीक छुप्या पद्दतीन रानाक रावन हो विरोध आनी विरोध करपाची चळवळ चलयली आनी आपले स्वत्व आनी स्वाभिमान, आपली परंपरा ही सांबाळून दवरपा खातीर तांणी जे पद्दतीन लढो दिलो आनी तो लढो इतलो प्रमाणात जालो की ताजी दखल पुराय आज देश घेता. ताणें आपलें अस्तित्व, आपली परंपरा सांबाळपाक त्या तरणाट्यान त्या वेळार जो यत्न केलो. तसोच आज आमी 2 जे डान्स पळयले ते पळयल्यार दोनी भितर एक साम्य आमकां दिश्टी पडटा. आमची जीवदात परंपरा, आमचे दायज, आमची लोककला ही आमची जाणट्यांची निराश ती समर्थपणान आपल्या भुजार पेलून ती फुडें व्हरपाचें काम आमच्या तरणाट्या पिळगेन घेतलां. हे खरें म्हळ्यार आशे खातीर खोशयेची गजाल. आमचे जे मानेस्तर सगळ्याक आसात, आमचे डेप्युटी कलेक्टर नार्वेकर सर आनी नोडल असिस्टंट नोडल ऑफिसर आमचे मदीं येतात सालसेचे डेप्युटी कलेक्टर रमेश कामकार सर. दोगां कडेन मागता सगळ्या मानेस्तांक घेवन तांणी माचयेर येवची. मागता मानेस्ता कडेन ज्या खातीर आमी जमल्यात तांचे ज्या भगवान बिरसा मुंडा हाज्या फोटवाक हार घालून आमी माचयेर बसका घेवया. भगवान बिरसा मुंडाच्या 150व्या जयंती निमतान तांकां समेस्ताच्या वतीन आर्गां. मानेस्ता कडेन मागतात आनी औपचारीक दिवली पेटोवन आयच्या ह्या कार्यक्रमाचें उद्घाटन करचें. भगवान बिरसा मुंडा सारख्या तरणाट्यान त्या वेळार म्हणजे आयचे दीस न्ही जो प्रोग्राम जाता ताजे आयोजक सरकारी भवनाचे प्रोग्राम जाता तेन्ना आयचे भार सगळो सांबाळपी आमचे डेप्युटी कलेक्टर मधू नार्वेकर हांचे मागतात आनी ह्या वेळार सगळ्यांक योगदान दिवपाक. Respected Minister WRD, respected Commissioner Goa State and ST Commission, Chairperson, all the councillors, all the government employees, Sarpanch of Kanpan Taluka, and all the tribal community people. I welcome this 150th birth anniversary of Bhagwan Birsa Muंडा. This government of India, the Ministry of Tribal Affairs, has taken good initial steps to organize this birth anniversary. State government also taken major steps and also good initial steps to organize this birth anniversary of Bhagwan Birsa Muंडा. I welcome behalf of the state district collectors and thanks that all the Kanpan people attending this function, and I am grateful that South Goa district collector has organized this and a great opportunity in sub-division magistrate at Kankana to organize this function. I welcome all the employee government department. I want to just to tell you that all the government department officials who working under various department tell that all the tribal people who are come, they always give the good service of these people. With the tribal area, tribal community who give the good, maintain the good prospect and the riches.
I once again thanks to all the government employee and department to give good service to the tribal peoples. Thank you very much. नमस्कार. श्री मल्लिकार्जुन देवाक नमन करून हांव आयच्या ह्या कार्यावळीक सुरवात करता. भगवान बिरसा मुंडा हांची 150वी जयंती आमी साजरी करपा खातीर हांगा सगळे जाण आमी जमिल्ले आसा. आयच्या ह्या कार्यावळीचे मुखेल सोयरे भोवमान्य गोंयचे WRD मिनिस्टर सुभाष शिरोडकर सर, ST/SC कमिशनराचे कमिशनर आदरणीय दीपक करमलकर सर, काणकोणच्यो नगराध्यक्षा मॅडम सारा देसाई, पैंगीणच्यो सरपंच मॅडम सविता तवडकर, वेदिवेले सगळे इतर मानेस्त त्यांच्या नांवां घेना कारण कार्यक्रम सामको शॉर्ट जितको जाता तितको शॉर्ट करपाक सांगला. खरें म्हटल्यार बिरसा मुंडा भगवान बिरसा मुंडा यांचे कार्य खूप मोठे आसा. 5 मिनटांनी ते सोपून जावचें ना, पण जितके जाता तितके ते तुमचे मुखार दवरता. पयली घोशणा दिता तुमी त्यो फाटल्यान दिवपाची आसा. बोलो भारत माता की जय, बोलो भारत माता की जय. बिरसा मुंडा अमर रहे, बिरसा मुंडा जी अमर रहे, बिरसा मुंडा जी अमर रहे. धन्यवाद. भारतीय स्वातंत्र्य लढ्याचा जर एकंदरीत विचार जर आम्ही केलो जाल्यार शिवाजी महाराज, राणी लक्ष्मीबाई, महात्मा गांधी, सुभाषचंद्र बोस, भगत सिंग, स्वातंत्र्यवीर सावरकर असे जायते अनेक स्वातंत्र्य सेनानी आमच्या भारता भितर जाऊन गेले. त्यांच्यानी कार्य तितके मोठे कार्य जे आसा त्यांच्यानी केल्ले आसा. आणि तातूंत भितरच एक प्रामुख्यान जे नाव आम्ही घेत येतात ते आसा भगवान बिरसा मुंडा. भगवान बिरसा मुंडा तांकां अनेक विशेषणांनी किंवा अनेक नावांनी तांचो उल्लेख केलो वता. तांकां धरती आबा, जननायक, क्रांती सूर्य, सुपरमॅन अशा वेगवेगळ्या नावांनी त्यांची ओळख जी पूर्ण भारता भितर आसा. आयज जर पळयलें जाल्यार भारताच्या संसदे भितर जांचे तैलचित्र अभिमानान लायला अशें व्यक्तिमत्व म्हळ्यार भगवान बिरसा मुंडा. ज्या दिसाक झारखंड राज्याची निर्मिती जाली तो दीस नेमलो तो म्हटल्यार 15 नोव्हेंबर म्हळ्यार भगवान बिरसा मुंडा यांची जयंती. रांचीचे जे विमानतळ आसा त्या विमानतळाक नाव दिला भगवान बिरसा मुंडा. सरकाराचे वेगवेगळे प्रकल्प जर आमी पळयले संपूर्ण भारतभर जाल्यार भगवान बिरसा मुंडाचे जे नाव दिल्ले आसा कारण त्याचे कार्य जे आसा ते खूप मोठे आसा. अभिमान दिसता अशें कार्य तांणी केल्लें आसा. आनी त्याची दखल जी आसा माननीय पंतप्रधान आमचे नरेंद्र भाई मोदी यांच्यानी घेतलेले आसा. आनी आयज ते वेगवेगळे कार्यक्रम जे आसा तेच्या नांवाचेर आमी देशभर करतात. सुरवातीचो जर आमी इतिहास पळयलो जाल्यार चुटिया आणि नागू हे 2 व्यक्ती जे आसा त्यांच्यानी छोटा नागपूर हो प्रदेश किंवा हो भाग जो आसा त्यांच्यानी वसयलो. पण वसयलो एकट्यान आनी थंयचे राज्य केले भलत्यांनीच. पण जेन्ना भायल्या लोकांनी दिकू किंवा जमीनदार जांकां म्हणटा किंवा महाजन जे आसा त्या सगळ्या लोकांनी आणि ब्रिटिशांनी दोगांय मिळून जे आसा छोटा नागपूरचा सगळो प्रदेश, सगळ्यो जमिनी, आदिवासींची सगळी ग्राम व्यवस्था जी आसा त्यांच्यानी मोडून घाली आणि आपल्या ताब्यात घेतली. त्यांना रावपाक सुद्धा जागो दिलो ना. त्यांना थंयच्यान हाकलून लावपाचें काम त्या वेळाचेर केलें. आणि थंयचे आदिवासी बांधव जे आसा ते आदिवासी बांधव मागीर कोर्टान गेले. कोर्टान गेले जाल्यार तांकां भाशा कळना कारण भयानक परिस्थिती, कारण न्यायाधीश ताका मुंड्यांची भाशा कळना. दुसरी बाजून त्यांच्यानी वकील नेमलो. त्या वकिलान ती केस लडोवपाचो जो आसा तो प्रयत्न त्यांच्यानी केलो पण ते शक्य जालें ना. पण त्या वकिलाक पयशे दिवपा खातीर जे आसा ह्या आदिवासी लोकांनी, ह्या मुंडा लोकांनी जे आसा आपल्यो बोकऱ्यो, आपल्यो गोरवां जी आसा विकून ते वकिलाक तेंच्यांनी पयशे दिले. अशा ह्या भयानक अवस्थे भितर जे आसा परिस्थिती भितर भगवान बिरसा मुंडा हांचो जन्म जालो. सुरवातीचो कालखंड बालपण जे आसा तांचे गेले. कारण म्हटल्यार ज्या दिसा ब्रेस्तार जालो म्हणून तेंचे बिरसा हें नांव दवरलें. बालपण
खरं म्हटल्यार एक बुद्धिमान चाणाक्ष भुरगो म्हणून ताचे कडेन पळयलो वता आनी ताचो सारको ल्हानपणा भितर जर हांव पळयलें जाल्यार धनुर्धारी उत्तम धनुर्धारी असो कोणूच जावन गेलो ना. इतको सामको शार्प तीर जो आसा तो करतालो शिक्षण घेत आनी इतको बुद्धिमान असो हो बिरसा मुंडा. मागीर तांकां शिक्षण घेवपाची उमेद जाली आनी मागीर तेंच्यांनी जे आसा आपल्या मामेगेर शिक्षण केलें. तेजे उपरांत जर्मन मिशनरी हातूंत भितर तेंच्यांनी शिक्षण घेतलें. पूण थंय जेन्ना जर्मन मिशनरी भितर शिक्षण घेतलें त्या वेळाचेर तांकां आपलो धर्म जो आसा तांकां बदलचो पडलो आनी तांकां क्रिश्चन धर्म आपणावचो पडलो आनी त्या वेळाचेर बिरसाचें नांव जालें बिरसा दाऊद. आनी तांणी जवळपास 14-15 वर्सां मेरेन तांणी जर्मन मिशनरी भितर आपलें शिक्षण घेतलें आनी ताचे उपरांत एक घटना अशी घडली की ज्या वेळाचेर मुंडा सरदार आनी जमीनदार हांच्या भितर एक मोठी लढाई जाली आनी त्या लढाई भितर जे आसा जवळपास 40 मुंडांक जे आसा मरण पत्करचें पडलें. तांकां शहीद जावचें पडलें आनी हें जेन्ना बिरसा मुंडाक कळ्ळें त्या वेळाचेर त्यांनी जर्मन मिशन जे आसा जे स्कूल जे आसा ते स्कूल तेंच्यांनी सोडले आनी मुंडा सरदारांच्या आंदोलना भितर जे आसा ते सहभागी जाले आनी तांणी त्या वेळाचेर घोशणा दिली टोपी टोपी एक है साहेब साहेब एक है. आनी त्या वेळाचेर तांणी ब्रिटिशांच्या विरोधांत जमीनदारांच्या विरोधांत महाजनांच्या विरोधांत जे आसा मोठी क्रांती करपाचो निर्णय तेंच्यांनी त्या वेळाचेर घेतलो. आनी अशें जर पळयलें त्या वेळाचेर शेकड्यांनी सभा ज्यो आसा तेंच्यांनी घेतल्यो. शेकड्यांनी सभा सगळे डोंगराळ भाग जे आसा गांवान गांव जे आसा तेंच्यांनी पिंजून काडले आनी लोकांक जे आसा एकच आव्हान केलें की तुमी आपली संस्कृती तुमी सोडपाची ना, आपला धर्म तुमी बदलपाचो ना, आमकां आमच्यो जमिनी ज्यो आसा त्या आमकां मेळोवपाच्यो आसा, आमच्या देशांतल्यान आमकां ब्रिटिशांक हाकलून लावपाचें आसा. हें सगळें जर करतले जाल्यार आमी आमचें रक्त दिवचें पडटलें, आमकां रक्त सांडचें पडटलें. हें ताणें पोट टिकीन जें आसा आदिवासी लोकांच्या मनाचेर तांणी बिंबयलें आनी तो जें आसा त्या तातूंत भितर तो यशस्वी जालो. पूण हेची तक्रार जी आसा जे जमीनदार जे आसा ते महाजन जे आसा ब्रिटीश लोकांनी तक्रार ज्यो आसा त्यो कमिशनर लेफ्टनंट गव्हर्नर यांच्या कडेन केल्यो आनी तांकां सांगलें जर बिरसा मुंडा जर तुमी अरेस्ट केलें ना जाल्यार आमी आमच्या ह्या देशांतल्यान आमकां भायर सरचें पडटलें, तुमी बिरसा मुंडाक अरेस्ट करा. आनी जबरदस्त प्रेशर जो आसा तो रांचीचे सरकार आनी जे कमिशनर तांचेर आयलो आनी नाइलाजान जे आसा बिरसा मुंडा तांकां अटक करची पडली. आनी जवळपास 2 वर्सां जे आसा 1995 ते 1997 हे 2 वर्स 1895 ते 1897 हे 2 वर्सां भितर तांकां जेली भितर दवरले आनी तेंचेर खूब अन्याय अत्याचार त्या वेळाचेर केलो. आनी एक निमित्त साधून जे आसा 1997 ह्या वर्सां भितर ताका इंग्लंडची राणी त्या वेळाचेर तांचो वाडदीस आशिल्लो ती कितें तरी मेळटाली तांकां रिलॅक्सेशन ती तांकां सूट मेळ्ळी आनी तातूंत भितर तांकां त्या वाडदिसा भितर रांचीच्या तुरुंगांतल्यान तांकां सोडलो. आनी ताजे उपरांत सोडल्या उपरांत ताणें एक निश्चय केलो जो पर्यंत ह्या ब्रिटीश लोकांक हे जमीनदाराक थोडो शिकोवचो ना तो पर्यंत आपूण वोगी बसना. आनी गांवागांवांनी परत एकदा नेटान तांणी तयारी केली. ब्रिटीश कमिशनर जे आशिल्ले तांकां दिसलेलें की हो बिरसा मुंडा आतां कांय करचो ना, पूण त्याच्या पेक्षाय त्यांनी मोठी लढाई करपाचें ताणें ठरयलें. आनी जवळपास 1898 ह्या वर्सा जे आसा ताणें ठरयलें की पोलीस चौक्यो ज्यो आसा ताणें जाळपाचें काम केलें. सामकी धुमाकूळ जो आसा बिरसा मुंडा आनी तेजे सगळे सहकारी आसा धुमाकूळ घातले. पोलीस चौकीचेर ताणें हल्ले केले आनी त्या पोलिसांक ब्रिटिशांक सगळे धांवून त्या प्रदेशांतल्यान घालपाचें काम केलें. आनी ब्रिटीश सरकाराक एकूच सांगलें तुमी एक तर हांगच्यान तुमी भायर वचपाक जाय पयली गोश्ट. दुसरी गोश्ट ह्यो सगळ्यो जमिनी ज्यो आसा त्यो आमच्या नांवाचेर करपाक जाय. छोटा नागपूर हो प्रदेश आमच्या नांवाचेर करपाक जाय, ते वेगळे राज्य करपाक जाय हें ताणें ब्रिटिशांक सांगलें. ब्रिटिशांचे जे गव्हर्नर आशिल्ले तांकां सांगलें पूण हें आयकपाक जे आसा ते तयार नाशिल्ले. आनी अशा वेळाचेर कमिशनर आतां जेन्ना आमी म्हणटा एक प्रोटोकॉल आसता कितेंय लढाई जाली पयलीं पोलीस वता, मागीर PSI वता, मागीर तेजे उपरांत PI वता, मागीर डेप्युटी जो DYSP वता, मागीर तेजे वयले SP वता. पूण हांगा बिरसाक दवरपा खातीर जो आसा पयलीं स्वताक SP देंवचें पडलें सकयल, कमिशनराक स्वता देंवचें पडलें. कितें तांणी ब्रिटनची राणी आशिल्ली
तिका सुद्दां त्याच्या कार्याची बिरसा मुंडाच्या कार्याची दखल घेवची पडली आनी ताका अरेस्ट करपाची ताका ऑर्डर तांकां दिवची पडली आणि हे सगळे आणि बिरसा मुंडा हे सगळे कार्य खंय करतालो सगळ्या जंगलांनी करतालो तो लक्षात घ्या ज्या जाग्याचेर ब्रिटीश अधिकारी पावपाक शकना अशा जाग्याचेर तो करतालो आणि एक दीस सभा चालू असताना बिरसा मुंडा आपल्या लोकांक मार्गदर्शन करीत असताना ब्रिटिशांनी ती संधी साधली कोणाक तरी ते घेतलो आणि त्या डोंगराळ भागांनी ते पावले आणि अंधाधुंद गोळीबार केलो आणि तातूंत भितर जवळपास 500 मुंडा जे आसा तांकां मरण पत्करचे पडले ही एक भयानक गोष्ट आणि त्या हितूंतल्यान बिरसा मुंडा सुटलो तो खंयच्यान तरी गेलो पूण काही दिसांनी जेन्ना तो खूब जितल्यो सभा घेवन जो आसा जेन्ना टायर्ड जालो त्या वेळाचेर एक झाडाच्या पोंदाक तो न्हिदलो त्या वेळाचेर कोणी तरी सांगून म्हणजे बिरसा मुंडा अरेस्ट करता जाल्यार 500 रुपयांचे बक्षीस त्या वेळाचेर जाहीर केले आणि आयज त्याची किंमत लाखांनी आसतली लक्षात घ्या त्या वेळाचेर ब्रिटीश अधिकारी जे आशिल्ले त्यांनी 500 रुपया जाहीर केले की ताका अरेस्ट करता जाल्यार हे पयशे आमी दितले म्हणून पण अशा वेळाचेर बिरसा मुंडा खूब प्रचंड कार्य करून तो थकिलो आणि एका झाडाच्या कोणान तो न्हिदलो कोणी तरी सांगले आणि ब्रिटीश अधिकाऱ्यांनी ताका अरेस्ट केले आणि रांचीच्या तुरुंगात ताका घालो 1900 वर्सां अशा या खरें म्हटल्यार ताजें कार्य खूब म्हत्वाचें आसा टायमाक लागून हांव थोडेशें आटोपते घेता आणि ताणें एकूच घोशणा दिल्ली शेवटच्या वेळार ताका ब्रिटिशांनी सांगिल्लें तूं कितें सांगपाचो आसा तेणें सांगिल्लें की ये देश मेरा है और यहाँ राज भी मेरा ही होगा अशें ठणकावून सांगपी ललकारपी ब्रिटिशांक अशें हे बिरसा मुंडा तांचो आदर्श तांचें कार्य आमी सगळ्यांनी जाणून घेवपाक जाय आयच्या दिसाक हांव बिरसा मुंडा मनांतल्यान विनम्र अभिवादन करता आनी म्हजें थोडक्यात भाषण आमकां आटोपते घेता धन्यवाद बिरसा मुंडाची जयंती भगवान बिरसा मुंडाची जयंती 150वी या वर्साक सरकार मनयता पण फाटली कितलीशीच वर्सां आमचे आमदार भोमानेश्वर रमेश बाब तवडकर हे फुडाकार घेवन ह्या भागांत बिरसा मुंडाची जयंती मनयत आसा जनजागृती करीत आसा आणि ह्या वर्साकय फाटली 2 म्हयने जाले पुराय गोंयांत तांणी चळवळ उबी केल्ली आणि जनजागृती घडोवन हाडिल्ली आणि ताजे उपरांत आता सरकारान केंद्र सरकाराच्या आदेशा प्रमाणे ही जयंती शासकीयपणाचेर मनयता आणि देखून खरें म्हणल्यार आमदार हांगा हजर आसपाचे पण या मुखेल कार्यक्रमाक पात्रांनी बी आज कार्यक्रमाक हजर रावपाक गेल्ल्यान आमदार हांगा पावले ना आदिवासी सुट्टे सुदारणाक बिरसा मुंडान कशे पद्दतीन काम केलें ताची दखल सरकारान घेतली त्या बरोबर गोंय सुटके खातीरय बी आमचे कितलेशेच आदिवासींनी काम केलें सुटके जाली खुबशे सुटके जाली आमचे आदिवासी आसात म्हणजे ट्रायबल आसात पण तांचे एक प्रातिनिधीक सगळ्या खातीर न्ही पण सगळ्या कडेन चक्र आशिल्ले वेळचे वेळ दखल घेतात तांची दखल घेवची त्यांच्या कार्याची दखल घेवची ह्या खातीर एक प्राथमिक स्वरूपाक 2 स्वातंत्र्य सैनिकांचो ह्या वेळार हांगा गौरव जाता स्वातंत्र्य सैनीक हयात नात देखून तांच्या घरकान्नीचो गौरव जाता पयले आमचे म्हणजे जाता फ्रीडम फायटर सर्गेस्त चंद्रकांत वेळी महालवाडीचे हांची हे फ्रीडम फायटर तांची घरकान्न सुशिला वेळी मागता आज श्रीफळ आणि मानचिनी घेऊन तांचो ह्या वेळार भोवमान करता सर्गेस्त चंद्रकांत वेळी स्वातंत्र्य सैनिक हांची घरकान्न सुशिला वेळी दुसरे आसा तर सर्गेस्त स्वातंत्र्य सैनिक जानू गांवकर चिंतावडीचे तांची घरकान्न लक्ष्मी जानू गांवकर त्या बरोबर गांवांनी ट्रायबल समाजातलेच एक व्यक्ती अशी आसा जे गांवाक वखद दिवन कितलेशाच लोकांक हातभार लायता जांकां आमी वखदळी दिता ट्रेडिशनल हिलर्स ते बड्डेचे शाबू गणेश वेळे नामनेचे वखदळी गांवठी झाडपाल्याची वखदां दिवन कितलेशाच जाणांक आदार करपी शाबू गणेश वेळे
भगवान बिरसा मुंडा यांच्या आईच्या सुरवातीच्या वर्सभर 150वी जयंती मनोवपाची आमचे भारत सरकारान थारायल्लें आसा. ताची सुरवात आयज जाल्ली आसा. आयज ह्या निमित्यान काणकोण ही कार्यावळ घडोवन येता. ह्या वेळार उपस्थित आसा माननीय मंत्री श्री सुभाष शिरोडकर सर, SC/ST कमिशनाचे दीपक कर्माकर सर, सारा देसाई नगराध्यक्ष, सगळे काउन्सिलर, डेप्युटी कलेक्टर आणि सगळे मुखार आशिल्ले सगळे मानेस्त. भगवान बिरसा मुंडाचे हांची जयंती तशें पळोवंक गेल्यार आमी खूब वर्सांनी मनयता. वनवासी कल्याण आश्रम गोंयांत कार्यरत आहा त्या संस्थे अंडर आमी तांचो जन्मदीस अनेक वर्सां आमी तातूंत आशिल्ल्यान मनयतालीं. जेन्ना प्रायम मिनिस्टर पंतप्रधान नरेंद्र मोदी हाणें इतिहास सगळो रिवायज करपाचो थारायलो. इतिहासान जे आमचे स्वातंत्र्यवीर तांचे सगळ्यांचे असे खुबशे जाण आसात जे लिपलेले आसात किंवा लिपयले आसात, दोन्ही म्हणूं येता आमच्यान. अशा लोकांची जेन्ना हिस्ट्री काडपाक लायली तेन्ना सगळ्यात पयलीं ताणें भगवान बिरसा मुंडाचे थारायलें की ही जयंती सगळे कडेन जावपाक जाय. आनी जशें झारखंड तांच्या देशान तांच्या राज्यान आयज आमकां कांय दिसना हांगा की भगवान बिरसा मुंडा आमकां गोंयाक चड तेजे कारण इतिहास पावलोच ना म्हणून आमकां खबर ना. म्हणून इतिहास म्हत्वाचो आमचे सगळे शाळांनी ताचे बद्दल पुस्तकांनी ताचे बद्दल येवपाक जाय, शाळांनी शिकोवपाक जाय, ही ताची खरी गरज. आनी तांचे बद्दलची म्हायती खंयच्याच पुस्तकांनी खंयच्याच इतिहासीक पुस्तकांनी तांचे बद्दलची म्हायती ना. जशी शिवाजी महाराजान कार्य केलें आसा त्याच पद्दतीन भगवान बिरसा मुंडान आपल्या त्या भागान काम केलें आसा, पूण तें झाकळलें गेलें. जेन्ना प्रायम मिनिस्टरान थारायले उपरांत जेन्ना जगभर ताचे बद्दल म्हायती पावली तेन्ना भगवान बिरसा मुंडा अवघ्या 25 वर्सांनी कितें केलें. आतां संज्यान प्रत्येक गजाल तुमकां सांगिल्लें आसा, पूण तरी तें हांव 1 वराचें लेक्चर ताणें तें अवघ्या 5-10 मिनटां सोंपयलें कशें. तर ताणें तो अभ्यास करून म्हत्वपूर्ण गजाली आसा त्योच सांगल्यात. आयज जर आमी इमेजिनच करूं एखाद्या रानान रावून गनिमी काम्यान ब्रिटिशां विरुद्ध लढपी अवघ्या ल्हान भुरगो जो आमचे कडेन आयज आवयच्या हातांतल्यान सुटलोय ना असो भुरगो आसतलो, खंय तरी ल्हानशे कामाक आतां आफ्टर ग्रॅज्युएशन तो भायर सरलो आसतलो, अशे वयावयले भुरगे त्या वेळार ताणें क्रांती जी घडोवन हाडली. आयज पळोवंक गेल्यार आमी खूब उशिरा तांची जयंती मनयता. गोंय सरकारान सुद्दां फाटल्या वर्सा गेली 2 वर्सां आमी बलराम एज्युकेशन सोसायटी, आदर्शवाद संघ अशें म्हणून ताची भव्य दिव्य रॅली काडून आमी मनयले आसा. तुमी कांय जाणांनी फोटोय पळयले आसतले. आयज गोंय राज्य मनयता ताका खूब उमेद जाता की एक आदिवासी मनशाची जो इतिहास आसा तो सगळो जगामरण दवरपाची खरी गरज आसली. आयज आमी जल जीवन म्हणटा, जमीन म्हणटा आमची, आनी ती राखली कोणी तरी ह्या आदिवासी लोकांनी, ह्या रानांतल्या लोकांनी, ह्या वनवासी लोकांनी. तांकां खूब नांव दिलें, वनवासी, आदिवासी, गिरीवासी, पण प्रत्येक जाणा हें तें नांव त्या आमच्या रानांतल्या लोकांक दिल्लें आसा. तांणी रानां सांबाळली म्हणून आयज आमचें आख्खें जग चलता अशें हांव म्हणन. आमचे पोटा पाण्याचो प्रश्न, आमचे कडेन पयशे उरतले पूण अन्न जर आमकां पिकयलें नासलें जाल्यार तें कोण खंयच्यान दितलो आसलो. पयशे तर आमी डायरेक्ट खावन आमचें पोट भरूंक शकनाशिल्लीं. तर ह्या लोकांनी, ह्या आदिवासी लोकांनी, रानांतल्या लोकांनी अशें हांव म्हणन आमकां जगपा खातीर सगळी शक्ती दिल्ली आसा. पयलीं आमकां दिसतालें की हे रानांतल्या लोकांनी कितें केलां अशें ना. अशी राणी मां गायदिनिल्ली आसा, तिची पद्दती इतिहास भायर सरता चड डिटेलान. सो अशें अनेक आसा. बिरसा भगवान बिरसा मुंडा एकूच न्ही. हांवें फाटल्या वर्सा जेन्ना हांव पणजे एक कार्यक्रमाक गेलें राष्ट्रीय सेविका समितीच्या, तर आख्खो फेऱ्याचो कंपाउंड आसा विद्याप्रबोधिनीच्या हायस्कुलाचेर, ते आख्खे कंपाउंडाक सगळीं आदिवासी जाणी ब्रिटिशां विरुद्ध लढाई लढल्या, आपले जीवन अर्पीत केला, बलिदानी झाले, सगळे शहीद झाले अशा लोकांची ताणें व्हडलें एक एक्झिबिशन मांडिल्लें. तांचे बद्दलची सगळी म्हायती ताणें मांडली. कारण हो कार्यक्रम खूब कमी वेळार ठरलो ना. म्हणजे मनान सुद्दां आयलें जाल्यार ठरलें की हांगा हो कार्यक्रम घडोवन येता. तेन्ना तें एक्झिबिशन जर आमच्या भुरग्यांचेर दाखयलें जाल्यार तातूंतल्यान इतिहास कळटलो आशिल्लो. सो हो इतिहास आयज आमच्या मुखार येता. आनी भगवान बिरसा मुंडा अवघे 25 वर्सांचे जे तरणाटो आसा ताणें जर कार्य केलें जाल्यार हांव इतलें सांगूंक सोदी की आमी आयज ब्रिटिशां विरुद्ध लढना, आमी आमच्याच विरुद्ध लढटा. आमी आमचो देश राखतले जाल्यार आमचो धर्म राखतले जाल्यार जशें भगवान बिरसा मुंडा ख्रिश्चन मिशनरीच्या स्कुलान गेले उपरांत ताका धर्म बदलपाक लागला. हांवूय ख्रिश्चन मिशनरीच्या शाळेंत शिकला, पूण धर्म बदलपाक लायले उपरांत धर्म बदलप ना हें ताणें थारायलें. सो तो एक ठाम निश्चय जाय. हांव अशें म्हणन की आमी जमिनी विकच्यो न्ही. आमी एकदां जमिनी विकल्यो, इतर
जे क्रूर मेंटॅलिटीचे लोक जे जमनी घेतात ते आपले हे वाडयत वता आणि मागीर थंय खंयची तरी वेगळीच एक कम्युनिटी तयार जाता जी देश विरोधी कार्यवाही बी करता. अनेक विषय चालू आसा तर हांव वाक्य जर हांव कितें उलयलें जाल्यार पब्लिसिटी रॉंग जावंक शकता. सो हांव इतलेंच म्हणत की तरणाट्यांनी आमी सुद्दां सगळ्यांनी मिळून आमचो देश राखया, आमचो धर्म राखया आणि ह्या वनवासी लोकांक कमी लेखची न्ही. आनी तुमी 2 परफॉर्मन्स पळयले सगळे आमोणीची भुरगीं आनी दरावडची भुरगीं, ती गांवांतली भुरगीं एकठ्यान एक चिटीन ते आपले कल्चर राखलेले आसा. सो हे कल्चर राखपाचेंय बी काम वनवासी लोकच करता. मुद्दाम पळया फुगडी आतां तुमकां खंय गेल्यार मेळची ना. ह्या दिसान वेगवेगळे कार्यक्रमां जर तुमी पळयत न्ही तुमकां दांडिया आनी गरबा मेळटलो पूण फुगडी मेळची ना. गोंयची फुगडी ना पळय जाय तशें म्हाका थोडोसो हुस्को जाला. हांव 2-3 कडेन पयलें फुगडी घालतालें हांव उबी रावपाचें अशें म्हणून पळयलें तर गरबा आनी गरबाचे स्टेप शिकतलें आनी मागीर करतलें म्हणून आमकां टायम लागता. सो ही जी कल्चर आसा ती आमच्या लोकांनी पूर्ण कपडे घालपाची पद्दत आदिवासी लोकां मदीं आहा, इतर लोकां आपूण आदिवासी सुद्दां. सो त्या हे सगळें इन्व्हेस्टिगेशन जे काम केलें, रिसर्च वर्क जे केलां, जे आमकां मनीस जातीक लागता तें हांव आदिवासी लोकांनी केलें. हांव प्रायम मिनिस्टर माननीय नरेंद्र मोदी हांचे खूब आभार व्यक्त करता. ह्या वेळार गोंय राज्याचे आभार व्यक्त करता की एका आदिवासी मनशान केल्लें कार्य आज सगळें जगा मुखार तांणी दाखोवपाचें थारायलें आणि 150वी जयंती ते मनयतात. आज आमचे मदीं शिरीषबाईन सांगलें की सभापती सर ना, कारण गेले 2 म्हयने ह्या जयंतीची ते आपल्या परीन सगळे राज्यभर जावचे कार्यावळ म्हणून प्रयत्न करता आणि ताच्या आज उद्घाटन पत्रादेवी पेडणे हांगा जाता. खूब खोस भोगता की तातूंत खुबशे युवकांनी सक्रिय भाग घेतिल्लो आहा. रॅली जी आहा तुमकां बायक घेवन रथाचे फाटल्यान सगळ्यांनी वचपाचें थारायल्लें आसा आनी अशें प्रत्येक तालुक्यात म्हणजे जो मॅक्झिमम बेल्ट आमचो आसा साऊथ गोवाचो बेल्ट कवर करता. सो 20 तारखेक ती रॅली काणकोणा पावतली. हांव आव्हान करता सगळ्यांनी ह्या रॅलीक येवचें. 20 तारखेक 4 रस्त्यारसून तरवलकाटाचो येतली पूण आमकां सोंपो जाय म्हणून 4 रस्त्यार आमी ताचें स्वागत करुया आनी ताजे उपरांत गायतोंड्या मैदानार सांजचे ताजे समारोह आसा. सो सगळ्यांनी ह्या वेळार आव्हान करता की तुमी ह्या कार्यावळीक येवचें आणि बिरसा मुंडान जें कार्य केलें तांकां आमी एक सलामी कशी आमी त्या निमित्तान आमी दितली. सगळ्यांची परत एकदा आभार व्यक्त करता आणि डेप्युटी कलेक्टर आणि क्रायम म्हाका मान दिल्याबद्दल देव बरें करूं म्हणटा. धन्यवाद. टिचरी सांगितले जी रॅली आज पत्रादिनार सुरू जाता ती 20 तारखेक काणकोणा पावता. सो भाग म्हण ह्या कार्यक्रमाचो बिरसा मुंडा जयंतीचो भाग म्हण आनीक आमकां अभिमान दिसपाची गजाल आमदाराच्या प्रयत्नान सुमार 1,500च्या वयर सादारण 2,000च्या आसपास मोटरसायकलीची रॅली 20 तारखेक काणकोणाक भितर सरतली आनी पुराय काणकोणची भोंवडी करतली जागृती खातीर. आज ह्या कार्यक्रमाक योगायोगान समर्पक व्यक्ती हांगा आमकां मेळ्ळ्यात. कारण ट्रायबलाचो प्रोग्राम आणि ट्रायबल खात्याचो भार सांबाळपी खात्याचो न्ही तर ट्रायबल कमिशनर आमचे मदीं आसात. भौमानिस्त दीपक हरमलकर सर मागतात तुमचे कडेन ह्या वेळार आपले उलोवप. Good morning, one and all. On the occasion of 150th birth anniversary of our leader, tribal leader, and also other leader, Sri Bhagwan Birsa Munda. And on this occasion, the government of India and our Honorable Prime Minister, Sri Modi ji, have declared that this year's the function will be performed on the government level, and our Chief Minister Dr. Pramod Sawant have acknowledged, and as per his instruction we are doing this program on the government level. So for today's program, the chief guest of the today's program, Sri Subhash sir, Minister of Water Resource Department, other dignitaries, Corporation of the Municipality, Mrs. Sara Desai, then Sri Ramakant Gaonkar, Sarpanch, the Punch, the organizers, my village mate Madhu Narvikar, and next village mate my Ramesh Gaonkar, and all you people.
I congratulate you all for coming for this program over here. The achievement of our Bhagwan Birsa I have already told to you and explained to you. I won't be going deep into that. I will be just taking 1 or 2 points. And those 1 or 2 points are like this. Sri Bhagwan Birsa Munda, हो आमचो लीडर, आणि जमनी फातीर जल जंगल जमीन या जमनी फातीर आणि जंगला फातीर आणि आमच्या उदका फातीर भयंकर स्ट्रगल केले ब्रिटिशा वांगडा. आणि शेवटाक इतके स्ट्रगल करून 1900 तो या संवसाराक अंतरलो. पण आमकां कितें मॅसेज दिली काय? आमकां तेणी स्ट्रॉंग मॅसेज दिली. आमकां तेजें स्ट्रॉंग अचिवमेंट आसा. झारखंड या स्टेटीन एअरपोर्टाक झारखंड बिरसा मुंडा एअरपोर्ट आसा, मागीर हॉस्पिटलांक सगळ्या बिरसा मुंडाच्या नांवान आसा. तेच भाशेन आमकां गोंयांत कितें मेळ्ळें, जावं आमकां कितें मेळ्ळें. सी 1908 तो तेजे डेथ जाल्या नंतर 1900 म्हणजे 8 वर्सांनी ब्रिटिश गव्हर्नमेंटान एक ऍक्ट पास केले, छोटा नागपूर टेनन्सी ऍक्ट. आणि ह्या ऍक्टान एक स्पेशल पॉइंट आसलो की आमचे जमिनी आसा ते ट्रान्सफर करप ना. हे झारखंडाक हे पास केले, पण मागीर हळूहळू हे सगळ्या स्टेटीनी पास केले टेनन्सी ऍक्ट. आणि आमच्या गोंयांतूय पण हे पास केले 1964 गोवा एग्रीकल्चर टेनन्सी ऍक्ट. आणि तेच कॅनॉट बी ट्रान्सफर एग्रीकल्चर एस पॉइंट थंय घातले आणि खूप पॉइंट घातले. पण मात क्वेश्चन येता, आमी आमचे जमिनी आसा ती दवरपाक जाय. सो क्वेश्चन येता, आमी आमची जमिनी दवरता वो क्वेश्चन मार्क. कित्याक अजून पर्यंत सेक्शन 7 हा डिक्लेरेशन ऑफ टेनन्सी ऍक्ट कमिशनर या नात्याने काम करता. गांवांनी म्हाका टायम मेळटा त्या प्रमाणे वता. पण तरी आसतना खूब अशे जे जंगलां आसा जे नांवार करूंक जाय कितकी वर्सांनी आसा, आमकां आयट दिला, अधिकार आसा, अजून पर्यंत कोणी चड अशे जाणांनी टेनन्सीचो ऍक्टाचो यूज करूंक ना. ऑफकोर्स हांवें सांगलां तेच भाशेन FRA आनी फॉरेस्ट रायट ऍक्ट 2006 हेतून आमकां खूब प्रोविजनां दिल्ली आसा. कम्युनिटी रायट दिल्ले आहा, इंडिव्हिज्युअल रायट आसा. हे पण आमी यूज करपाक जाय. आमी सगळे यूज करता. थंय फाटले फावटी हांव विजिटाक गेल्लो खांडेपार. थंय मुसंडीचो प्रॉब्लेम आसा. थंय आमचे मुसंडी 50 वर्सां जाली. थंय आमचे ट्रायब्स आसा ते एकदां मेल्या नंतर थंय क्रियाक्रम करता मुसंडी. थंय तांकां आतां दुसरे कोण डावणयता, हे आमकां बिरसा मुंडानी आमकां हें दिला, बिरसा मुंडान आमकां बिरसा मुंडान कितें दिला. आमची जमीन झगडोंक जाय, आमी आमचो रायट फायट फॉर द रायट. सो कोणूय झगडटा म्हणून आमी वचप न्हू. आमी इन्स्पिरेशन आमकां इन्स्पिरेशन दिला भगवान बिरसा मुंडान. आमची जमिनी सोडप न्हू. ही ऍक्टां आसा, ही ऍक्टां यूज करून आमी आमची जमिनी तशीच दवरप, आमच्या जनरेशनाक फुडें कल्टिवेशनाक दवरप. हांवें अशें आयकलां की जमिनी आमचे जमिनीक आमी एकदां कितें करता, थर्ड पार्टी अप्रोच जाता आमकां. आणि थर्ड पार्टी अप्रोच जाता आनी कितें करता, टेनंट आसता आनी लँडलॉर्ड आसता. टेनंटाक कितें सांगता, तूं बरोवन दी, ही जमीन आपल्याक चुकोल लागला म्हणून. आणि मागीर डील जाता थोडे पयशे मेळटा, पूण जमीन गेली. अशें जावंक फावना, अशें जावंक फावना. आमी आमची जमनी दवरूंक जाय. आमची जमनी देशाचें बरें जाता. देशाचो एनवायरमेंट बरो आसा, तो एनवायरमेंटान आसता, वाडटा. आमचे तिसवाडीन सुद्दां अशेंच आसा. आमी झगडटा, आमची अजून आसा थंय प्रॉपर्टी एकदां आनी जमीन राखपाक म्हणून फकाणांनी इट्स अ व्हेरी ट्रमेंडस वर्क, इट्स अ व्हेरी डिफिकल्ट वर्क. तरेतरेचे प्रेशर येता तुमचेर. ते प्रेशर कशे भाशेन सॉल्व करपाक जाय. हांगा आमचे गव्हर्नमेंट ऑथॉरिटी आसा, मामलेदार आसा, डेप्टी कलेक्टर आसा. हांव तांकां हात जोडून मागता कोण कोण आसा ते की आमच्या एसटी खातीर ह्युमॅनिटेरियन ग्राउंड
ती एक्टान जेन्ना आसा थंय आसा बेनिफिशियल लेजिस्लेशन टू फार्मर्स ह्या क्लॉजाचो यूज करून आमच्या एससी लोकांक आणि अदर्स सुद्धा बाकीच्या सुद्धा लोकांक जे ह्युमॅनिटरी ग्राउंड बेनिफिशियल हे प्रोविजन यूज करून आमच्या एसटी लोकांचेर ती जमिनी रिटेन करपाचे काम करपाचे म्हणून हांव रिक्वेस्ट करता. चड उलयना हे आनी एक पॉइंट मानता हांव की एक ट्रायबल सब प्लान म्हणून आसा जे प्रत्येक डिपार्टमेंटाक जितके आमचे पॉप्युलेशन आहा तितको फंड आसा. समजा एका डिपार्टमेंटाचो फंड 100 कोटी जाल्यार 12 कोटी आसा ते ट्रायबलाच्या कामा खातीर, मेन कामा खातीर न्हू, ट्रायबलाचे जे डेफिसीट डेव्हलपमेंट आहा ताच्या खातीर यूज करपाक जाय. आणि खूप अशा वेळार हे स्किमी आसा ते गव्हर्नमेंट डिपार्टमेंटाक एक वेळ खबर आसना. ते तुम्ही तुमच्या गावात वचून कितें स्किमी आसा ते पळोवंक जाय आणि ट्रायबल डिपार्टमेंटाक घालपाक जाय, त्या डिपार्टमेंटाक घालूंक जाय. आणि एक सांगता, माझे ज्युरिडिक्शन कमिशनाचे डायरेक्ट येना. तुम्ही तुमचे प्रोसेस आसा ते प्रोसेस करूंक जाय त्या डिपार्टमेंटा कडेन. समजा तुमकां एक रिटेनिंग वॉल बांदपाक जाय न्ही, हांव फाटले फावटी खांडेपार गेलो थंय जालें ह्या विकाकूच त्यांचो एक प्रॉब्लेम आहा की रिटेनिंग वॉल बांदपाचो. तुम्ही ते ऑथॉरिटी कडेन त्या डिपार्टमेंटा कडेन प्रोसीड करपाचे. आणि माझी ज्युरिडिक्शन केन्ना जातलें काम, तो तर डिपार्टमेंट काम करिना जाल्यार डिले जाता तेन्ना माझे ज्युरिडिक्शन येता. म्हणून हांव रिक्वेस्ट करता, म्हणून हांव हालीं सगळ्या गांवांनी भोंवता, म्हाका गेल्या म्हणटकूच कळटा कितें. सो हांव तुका रिक्वेस्ट करता, तुमचे सगळे गांवचे स्पेशली कोण सरपंच आहा पंच आहा तांकां तुमी तुमच्या गांवांत भोंवाय, पळयात तुमच्या गांवांत कशे प्रोजेक्ट कसले आहा, प्रोजेक्ट कसले गरज आसा, कम्युनिटी प्रोजेक्ट, आणि ते त्या डिपार्टमेंटान घालाय. 12% हो फंड आसा तो युटिलायज करात. आणि जरी तर खंयचो डिपार्टमेंट इग्नोर करता, आयकना तुमचे, जाल्यार कमिशनर आसा तांकां सांगपाक. ह्या निमित्तान म्हाका हांगा आपयले गव्हर्नमेंट सरकारान म्हाका हांगा ऑपॉर्च्युनिटी दिली, हांगा आपयले. तेच भाशेन ऑफिस ऑफ डेप्टी कलेक्टर आणि सगळ्यांचे ट्रायबल रिसर्च इन्स्टिट्यूट सगळ्यांचे देव बरें करून म्हाजे 2 शब्द उलयता. जो कार्यक्रम फाटल्यान दिश्टी पडटा तो लायव्ह चलता आणि प्रधानमंत्री जेन्ना संबोधन करतले तेन्ना आमकां सगळ्यांक तो पळोवपाचो आसा. देखून आमी कार्यक्रम थोडोसो आठवतो घेतात. मागता आमचे मुखेल सोयरे गोंय राज्याचे उदक संसाधन मंत्री वमनीस बाळासाहेब शिरोडकर हांचे कडेन तांणी ह्या वेळार उलोवप करपाक. ह्या सुंदरशा सुवाळ्याचे ह्या सुंदर सभागृहात जो उत्सव आसा श्री भगवान बिरसा मुंडा हांची 150वी जयंती साजरी करपा संबंधी हांव तुमच्या विचारांचो सहभागी जाल्लो आसा. आमचे एसटी कमिशनचे कमिशनर श्री करमरकर, तशेंच काणकोण नगरपालिका आसा ती अध्यक्ष बाय सारा, ती आपल्या बरोबर सगळे आपले सहकारी जे आसात सगळे कावन्सिलर्स, म्हाका माफ करचे म्हणजे सगळ्यांचे नांव घेवन वचना, थोड्यांचे नांव खबर आसात पूण नांव घेवन वचना. सगळे मानादी कावन्सिलर्स, सरपंचा पैंगीणची बाय सविता, इतरही गांवचे सरपंच हांगासर सहभागी जाल्ले आसात. ह्या माचेर विशय सगळे मानिस्त. त्याच हांगासर ज्या 3 व्यक्तींचो सन्मान जालो, ह्या समाजातल्या 3 व्यक्तींचो सन्मान जालो, ते 3 आदरणीय व्यक्ती हांगा जमिल्ले इतर सगळे मान्यवर ह्या तालुक्यातले, त्या बरोबरच बाल गोपाल आणि जे मोगाळ भावना भयणां. हांव पयलींच खेपे एक रवींद्र भवनात हांगा सहभागी जाल्लो आसा. काल दनपारां सादारणशे 2 वरांचेर बाब तवडकर आमचे स्पीकर जे आसात तुमी सभापती, ते म्हणपाक लागले घरा सर मातशें येवन मेळटा अशें म्हणून, आनी शिरोडे आयले आनी म्हाका म्हणपाक लागले तुगेलो सगळो कार्यक्रम कुशीन दवर आनी काणकोण ह्या कार्यक्रमाक बिरसा मुंडांची जी जयंती आसा 150वी जयंती तातूंत सहभागी जायात. नॉर्मली हांव कोणाक सहसा ना म्हणपाक वचना आनी त्या अनुसार मागीर हांव म्हटलें म्हटलें सगळें काम कुशीन दवरता. एक्चुअली म्हजो 9:30 एक कार्यक्रम आशिल्लो, 10:30 वरांचेर दुसरो कार्यक्रम आशिल्लो आनी 12 तिसरो कार्यक्रम आशिल्लो. 3 कार्यक्रम कुशीन दवरले आनीक सभापती आदर दिवपा संबंधी आणि त्याबरोबरच बिरसा मुंडांची जयंती जी आसा तातूंत सहभागी जावपा खातीर हांव तुमच्या भितर सहभागी जाल्लो आसा. दोस्तानो, एक पयलेच ज्याची नोंद घेता ती म्हटल्यार अशें
बिरसा मुंडाची एक भावना आशिल्ली, एक तत्व आशिल्लें, आनी तें तत्व म्हटल्यार समाजाची संस्कृती आहा ती सांबाळची म्हणून, तिजें रक्षण करचें अशें म्हणून. आनी ताजें उदात्त अशें दर्शन जें आसा पळय न्ही त्या व्यासपीठाचेर ह्या माचयेर म्हाका पळोवपाक मेळ्ळें, जेन्ना 2 पंगडांनी आमोणीची भुरगीं आनी दुसरी गांवडोंगरी ह्या दोन्ही वाड्यावयली भुरगीं जी आसा पळय न्ही, त्या भुरग्यांनी ही कला जी आसा, समाजाची कला जी आसा पळय न्ही, नृत्याची कला जी आसा पळय न्ही, ही आत्मसात केली आनी हांगसर ताजें सादरीकरण केलें. धालो जी आसा पळय न्ही, हांवें खूब धालो पळयल्या दिसो, खूब कडेन गेल्ले कडेन, खूब गांवांनी, पूण हांगसर नृत्याचो प्रकार जो आसा पळय तो म्हाका मातसो वेगळो दिसलो, म्हणजे सारको जिवंत असो हो कार्यक्रम हांगसर पळोवपाक मेळ्ळो. दोस्तांनो एक लक्षात घेयात की बिरसा मुंडा जी आशिल्ली पळय न्ही, वयाच्या 50-25 वर्सां पर्यंतच, म्हणजे आमी कल्पना करूं शकतात की खंयच्या वयार तांणी काम सुरू केलें आसतलें. जावं एखादी 14 वर्सां आसतना तरणाटो आशिल्लो, शाळेंत शिकतालो वगैरे, जावं एखादी 15 वर्सां आशिल्लो, आनी तेन्ना तांणी आपल्या समाजा बद्दल, आपल्या समाजाची जी अडचणी आसा, त्रास आसा, कश्ट आसा, हे पयस करपा साठी ताणें पावल मारलें. फक्त पावल मारून रावलो ना, एक चळवळ जी आसा पळय न्ही ती त्या प्रांतात ताणें उबी केली. झारखंड, छोटा नागपूर ह्या प्रांतात ताणें ही चळवळ जी आसा पळय न्ही खूब मोठ्या प्रमाणात उबी केली. आमचे कडेन अशी भावना आसा की भुरगो आसा पळय न्ही 14 वर्सां, 18 वर्सां, 20 वर्सां, 30 वर्सां जालो ताणें लग्ना पर्यंत काम जे आसा पळय न्ही ह्या बापान करपाचें अशें म्हणून ताका बाळच आमी अशा प्रकारचे हे दितात, म्हणजे अवस्था दितात. पण हांगसर बिरसा मुंडा समाजान पळयलें जर जाय तर वयाच्या 14-15 वर्सां कडेन सामाजीक कार्य बुडी घेवन सामाजीक कार्य मुखार व्हरपाचें काम जें आसा पळय न्ही ताणें केल्लें आसा. आनी म्हणून आमचो जमिनी म्हणजे तरणाटे भाव जे आसा पळय न्ही, इवन हायर सेकंडरी भुरगीं आसा तांकां विनंती आसा की तुमच्या वाड्यार जे वाड्यार तुमी रावता त्या वाड्यार सुद्दां तुमच्या समाजा खातीर, एसटी समाजा खातीर आनी बाकीच्या मिक्स समाजा खातीर आमी कितें करूं शकतात, ह्या प्रकारची तळमळ आनी मन जिद्द जी आसा पळय ती मनात घालुयात आनी जमता जाल्यार काम सुरू करपाक पळयात. लक्षात घ्या, बिरसा मुंडा, भगवान श्री बिरसा मुंडा हांणी जे कार्य मुखार घातलें पळय न्ही, फक्त स्वातंत्र्यच जमीन बाळगलो असो न्ही. आनी म्हणून जी कमिशनराक बाकीच्या विनंती आसा, एकंदरीत तमाम गोंयांत जेन्ना आमी जयंती साजरी करतले तर एक प्रकारचो रिपोर्ट घेवप खूब म्हत्वाचो जावन आसा की 2024 कितकी जमीन बहुजन समाजाची किंवा हांव एसटी समाजाची आनी विक्रीबद्दल जाली. जो पर्यंत आमी अशा प्रकारची नोंद घेवपाक वचना, लक्षात घ्या, इल्ले करून सगळी जमीन जी आसा पळय न्ही ही एसटी समाजा कडेन विक्री घेतली वतल्यो. आनी म्हणून अशा प्रकारच्या जयंतीच्या निमित्यान त्याचे तत्व आशिल्लें, भावना आशिल्ली, तळमळ आशिल्ली, जिद्द आशिल्ली की एसटी समाजाची जमीन संरक्षण जावपाक जाय, विकपाक जायना अशें म्हणून. आमी जर ह्या गोष्टीची नोंद घेवपाक गेले जर जाय जाल्यार तिसवारची थोडी जमीन, पणजेची थोडी जमीन, त्यावरच्या मागीर आमच्या फोंडेची थोडी जमीन, नंतर मागीर ह्यावरच्या सांग्यावयली थोडी जमीन, केपेच्यान थोडी जमीन जी आसा पळय न्ही, कारण जमिनी घेवपी आज जगभर आसा. आनी म्हणून हाजेर बंद न्हय जर जाय खंय ते आमी नियाळ घेतात, आमी रिपोर्ट घेतात, ह्या प्रकारची म्हाका दिसता प्रथा जी आसा पळय न्ही ती अशा प्रकारच्या जयंतीच्या निमित्यान जावंक जाय फक्त दिसता. स्वताच्या प्रांजळ मत सामकें. बिरसा मुंडाची दुसरी भावना आशिल्ली आनी ती म्हटल्यार आमच्या लोकांची सुदारणा जावची. शैक्षणीक सुदारणा कितली जाली हाची नोंद जो पर्यंत आमी घेनात तो पर्यंत हो समाज जो आसा पळय न्ही तो समाज सगळं शिक्षणाक लक्षात घेयात. 100तले 5 जाण शिकले, 100तले 10 जाण शिकले म्हणजेच प्रगती जाल्यार समजू शकना आमी. हर एक घरांतलो हर एक भुरगो जो आसा पळय न्ही हो उच्च शिक्षणाकडे वचपाक जाय. म्हज्या गांवांत एसटी समाज आसा, म्हज्या गांवांत ओबीसी समाज आसा, किंबहुना शिरोडा हे गोमंतकातले पयले गांव आसतले ज्या गांवांतली पूर्ण सर्वे जी आसा पळय ती सर्वे जाल्ली आसा, शैक्षणीक सर्वे जाल्ले आसा, जमिनी संबंधीची सर्वे जाल्ले आसा. म्हणजे एट द प्रेस ऑफ बटन हांव सांगूं शकता की खंयच्या व्यक्ती कडेन 500 स्क्वेअर मिटर जमीन आसा आनी खंयच्या व्यक्ती कडेन 50,000 स्क्वेअर मिटर जमीन आसा, खंयच्या कुटुंबा कडेन 5,000 जमीन आसा. आनी त्या बरोबर हेंय सांगूं शकता की खंयच्या कुटुंबात इंजिनियर जाल्लो भुरगो आसा, खंयच्या कुटुंबात डॉक्टर जाल्लो आसा. लक्षात हे कित्याक नोंद करता जर जाय म्हाका दिसता कित्याक सुभाष शिरोडकर काणकोणांत सगळे गांव, केप्यात सगळे गांव, सांग्यावयले सगळे गांव सर्वे करपाक पावचे ना. आनी जो पर्यंत आमी सर्वे करना तो पर्यंत आमकां गांवची परिस्थिती कळची ना. आनी हांव म्हणटा आसतलें फक्त एसटी समाजाकूच म्हणटा अशें ना, पूण प्रामुख्यान एसटी समाजाची सर्वे ही जावकूच जाय, ओबीसी सर्वे जावकूच जाय आनी इतरही समाजाक जावपाक जाय. आनी तेन्ना तुमी आमी टार्गेट दवरूंक शकतात. काल जेन्ना हांव सर्वे घेवन आशिल्लो म्हणजे पयर हांव उबे आशिल्लो, आयलो रातचो 1:45 सुमार
आणि दुसरी सकाळी 5 जाग आली उठलो आणि उठता फुडें कितें केलें जर जाय जाल्यार पयलीं आमच्या भुरग्यांनी थोडीशी सर्वे केली. ती सर्वे संकलन करपाक बसलो आणि त्या सर्वे भितर 5 कॅटेगरी आशिल्ल्यो. इंजिनियर्स कितके आसात, टीचर्स कितके आसात, नर्सेस कितले आसात, डॉक्टर्स कितले आसात आणि लॉयर्स कितले आसात. हे जर टार्गेट बसून ते हिशोब करपाक बसलो तेन्ना लक्षात आयलें की 200 इंजिनियर शिरोड्या गांवांत आसात. जवळजवळ 26 डॉक्टर शिरोड्या गांवांत आसात. हांव फक्त उलयता गांवांतूच उलयता, पूर्ण मतदारसंघाचे उलयना. लक्षात अशें आयलें की 124 टिचर आसात आणि ताजे नंतर लक्षात आयलें की आमचे 2 लॉयर आसात. दोस्तांनी लक्षात घेयात, ह्या प्रकारची ह्युमन रिसोर्स जी आमी म्हणटा पयली ही ह्युमन रिसोर्स जोपर्यंत आमी सर्वे करनात, आमी ते जाणीव घेनात, तोपर्यंत शिक्षण संस्था जी हांव चलयता किंवा बाब तवडकर चलयता, वी विल नॉट बी इन अ पोजिशन टू सेट अ टार्गेट. आमकां मुखार कितें करपाक जाय, कितें अचीव करपाक जाय. दोस्तांनो एक लक्षात घ्या, आमी म्हटलें आर्थीक ह्या समाजाची आर्थिक परिस्थिती जाणून घेतली जर जाय आमचो वर्सांतलो नियाळ आसपाक जाय. म्हजे कडेन आशिल्लीं साधारण अशी 3000 कुटुंबां पूर्ण मतदारसंघात किंवा एखादी 2000 कुटुंबां. हे 2000 कुटुंबाची परिस्थिती आर्थिक आज कशी आसा आणि मुखाल्ल्या 5 वर्सांनी कशी आसतली, ह्या प्रकारचो नियाळ घेवपाची आमची सिस्टम आसूंकच जाय. ना जर जाय आमी ती निर्माण करपाक जाय. आमी ती सिस्टम निर्माण करपाक जाय जेणे करून त्या सिस्टमाच्या माध्यमांतल्यान आमी ह्या लोकांची प्रगती जी आसा पळय ही प्रगती आमी साधूंक शकतले. दोस्तांनो एक लक्षात घ्या, 150वी जयंती ह्या थोर व्यक्तीक लाभले ह्या देशात साजरी करपाक. बिरसा मुंडाच्या निमित्ताने ल्हान भुरगो 25 वर्सांचो भुरगो पूण फक्त वयाच्या 25 वर्सां पर्यंत ताणें जें काम केलां पळय तें काम पळयतरी भारत सरकार दिसलें की तांची जयंती देशभर जावपाक जाय अशें म्हणून. ज्या पद्धतीने लोकमान्य आमच्या महात्मा गांधीची या देशाच्या राष्ट्रपिता महात्मा गांधीची जशी आम्ही साजरी करतात जयंती आणि पुण्यतिथी तशी बिरसा मुंडाची जयंती असा साजरी करतात. आणि म्हणून हे मुखार कालन चालू उरतलें, हे कालच्या तेजे आसा चालू उरतलें. पूण त्या बरोबर ह्या समाजाची प्रगती घेवपाची सिस्टम सगळे जे भुरगीं जे आसा पळय लिडर आसा पळय तांणी ही सिस्टम घेवची पडटली. ल्हान वाड आसूं, ल्हान गांव आसूं, ल्हान प्रांत आसूं, काणकोण तालुका आसूं, केपें तालुका आसूं, आमी थारायलां ते म्हणजे शेवट्या गांवांत मतदारसंघा संबंधी. आनी तातूंत भितर खंयच्याच समाजाक न भारायता, खंयच्याच समाजाक न भारायता सगळे समाजाचे समांतर लक्षात घ्या. गोमांतक सुदारपाक जर जाय सगळे समाज सुदारपाक जाय आनी तातूंतल्यान चडांत चड वयर येवपाक जर जाय जाल्यार तो एसटी समाज. हांव केन्ना म्हणजे गांवडोंगरी येतालो आनी येता आसतना म्हजे कडेन स्वित्झर्लंडचे डॉक्टर आसताले. फक्त फाटल्या 2 वर्सां 3 वर्सां येवना, 2020 येवना. गांवडोंगरी आमी कॅम्प घेवपाक येताले आनी म्हजे कडेन जे डॉक्टर येताले ते डॉक्टर म्हणटाले ऑफकोर्स दे वर सेइंग इन इंग्लीश. ते म्हणटाले अरे दे डोंट हॅव सीन म्हणजे कितें हांगाचेर कात्री दिसना, हांगाचेर कात्री दिसना. आनी जी वतात काम केले नंतर जीवनभर वतात काम केले नंतर गणपती भासतले वतलीच न्ही ती. आनी म्हणून दॅट वॉज देअर ऑब्झर्वेशन. म्हाकाय लक्षात आयलें पूण कुड नॉट डू एनीथिंग मच. दोस्तांनी एक लक्षात घ्या, हो भयंकर कष्टकरी समाज आसा, तुमच्या गावात आसा, म्हज्या गावात आसा आणि शेजारच्याय गावात आसा. आणि त्यामुळे ह्या समाजात वेगळे प्रकारची भावना, वेगळे प्रकारचे कन्सर्वेशन आणि त्याच्या हक्काचे कन्सर्वेशन लक्षात घ्या हे दिवकूच जाय. आमच्या समाजा भितर असं थोडसो विचार असा 1 लाख असलं जर जाय तातूंतलो 1000 सुद्धा म्हणजे 10% एक 1% जाता. 1 लाखांतल्यान 1000 दिवपाक जाल्यार कितें जाता 1%. 1 लाखांतल्यान 1000 सुद्धा दिवपाक जर जाय जाल्यार ताजे बद्दल एक दुष्ट चक्र निर्माण करपी काही विचारवंत लोक असतात. जस्ट 1%. या समाजाचो अधिकार असा तर 12% असा 12%. हो मेळूंकच जाय, हो मेळूंकच जाय. तो मेळपा खातीर आमकां 60 वर्सां 70 वर्सां 100 वर्सां 1947 सॉरी 2047 वी आर गोइंग टू सेलिब्रेट 100 वर्सां ह्या देशाची. आणि तरी असता एसटी समाजाची तांच्यो मागण्यो 12% ज्यो मागण्यो आसा आर्थिका बाबतीत 12% आसा, शिक्षणा संबंधी 12% आसा, रिजर्वेशना संबंधी 12% आसा. आणि हे तशेंच उरले जर जाय जाल्यार ती 100 वर्सां जाली सादरी. स्वातंत्र्याची 100 वर्सां साजरी जाली आणि म्हणून आमी उदात्त मनान जे जे अधिकार आसात, जे सरकारा भितर आसात आमी उदात्त मनान म्हणपाक जाय 2047 येवचे पयलीं 100 वर्सां जावचे पयलीं ह्या समाजाचे कडेन तांचे अडचणी कडेन तांच्या मागण्या कडेन आमी लक्ष दितले पूर्ण करतले. आयच्या सोहळ्याच्या निमित्तान म्हाका सहभागी जावपाची संद मेळ्ळी त्या बद्दल हांव
सुरुवाती म्हटल्यार भगवान मिर्जाचे आज आमचे हयात ना तांचे मनापासून स्मरण करता. त्याने म्हाका ही संदी दिली बापसे तवडकर आणि इतर सगळे आमचे डेप्युटी कलेक्टर दोगूय तांकांय मनापासून देव बरें करूं म्हणटा. आनी म्हजी ल्हान क्षेत्र सभेत परत एक लक्षात घ्या, एक नवीन चळवळ आमकां सगळ्यांक सुरू करची पडटली. एक नवीन चळवळ आमकां सगळ्यांक सुरवात करची पडटली. आणि ही चळवळ जी आसा पळय न्ही ती सुरू करपा खातीर तातूंत भितर भुरग्यांचे तरुणांचे योगदान जे आसा पळय न्ही हें अत्यंत म्हत्वाचें आसा, अत्यंत गरजेचें आसा अशें हांव न्हू म्हज्या ल्हानशे सोबीतान सगळ्यांक देव बरें करूं. देव बरें करूं सर. जो प्रोग्राम चलता तो जेन्ना प्रधानमंत्री संबोधीत करतले, माननीय प्रधानमंत्री आमकां संबोधीत करतले तेन्ना तो प्रोग्राम ह्याच कार्यक्रमाचो भाग म्हण ती सगळी स्पीच आमी सगळे जाण बसून आयकतले. मी आतां निमणे पावणे ह्या कार्यक्रमाच्या ह्या कार्यक्रमाक मुजरत हजर रावले मुखेल सोयरे मानाधिक मंत्री भौमानेस्त सुभाष शिरोडकर आमकां उपजिल्हाधिकारी कार्यालयाच्या वतीन देव बरें करूं म्हणटात. तशेंच आमचे कमिशनर करमळकर सर हांकांय देव बरें करूं म्हणटात. मानाच्यो सोयऱ्यो सरपंच सविता तवडकर तांकांय देव बरें करूं. मागचे वयले सगळे मानेस्तांक उपजिल्हाधिकारी कार्यालयाच्या वतीन देव बरें करूं म्हणटात. त्याच बरोबर हजर आशिल्ले पत्रकार भाव, पत्रकार मिडिया ज्यांनी एक 2-4 दिसां भितर ज्या भशेन प्रसिद्धी दिली आनी लोकांक जमपाक हातभार लायलो त्या सगळ्या पत्रकार भावांक उपजिल्हाधिकारी कार्यालयाच्या वतीन देव बरें करूं म्हणटात. हे सगळे कर्मचारी आनीक विद्यार्थी, शिक्षक वर्ग आनी सगळे जमिल्ले नागरीक ह्या सगळ्यांक ह्या कार्यक्रमाक सहभागी जाल्ल्यांक उपजिल्हाधिकारी कार्यालया वतीन ह्या वेळार देव बरें करूं.